मध्ये क्लिक करते देवस्थान आसा कमीत कमी 125 वर्सां जाली तेन्ना आमचें देवस्थान ल्हान आसलें सो आतां आमी तें देवस्थान अशें केलां की वास्कोन आमचें नांव आसा सद्या आनी भावीक खूब येता हांगा आयज आयतार आसल्या कारणान मातशी गर्दी कमी आसा पूण आयज संवसारल्या ऑफिसा बंद आसा म्हणून हळूहळू गर्दी वाडटली आनी आतां आमी स्थापना करून आतां हें वर्धापन करता लास्ट 22 वर्सां जालीं आनी हें 22वें वर्स आनी 22व्या वर्सान आमकां अशें कळोन येयलें की लोक आमकां म्हणटा की तुमची सेवा जाता तशी वास्कोन आनी अशी खंयच सेवा जायना आनी आमकां दिसता की लोकांकूय दिसता की लोक हाडून बरें आमकां कड्डान बिड्डान दिता जे वर्धापन आमी हें करता तेन्ना आमचे महाप्रसाद आसता महाप्रसाद आमकां कांय इकचें हाडचें पडना सगळो लोकूच हाडून दिता आनी ते तेंच्या लोकांच्या विश्वासार जे भावीक आसा त्यांच्या विश्वासार आमी आतां फुडें धोरण केल्ले आसा आनी सगळे आमचे बरे भशेन सगळे सण जाता तशेंच आतां ही आमची पालखी आसा 3 वाड्यार भोंवता ओरुले 4 वाड्यार भोंवता बेलाबाय ओरुले मेस्तावळ आनी ड्रायव्हर ही अख्ख्या घराघरांनी भोंवन वाड्यार भोंवन आमची कमीत कमी 1.5 ते 2 जाता देवळान पावता म्हणजे तेजे उपरांत आरती जावन ते मागीर सांगणें करता आनी तेजे उपरांत आमचो वर्धापनाचो दिन आयज सोंपता तसो मागीर आमी दुसरी आमची एक महापुजा आसता सत्यनारायणाची ती फाल्यां सत्यनारायण पुजा फाल्यां 3 दवरलेली आसा समज कोणाक तुमकां दिसता येवपाचें सगळ्यांनी येवन आमचो तो सत्यनारायण पुजेचो महाप्रसाद घेवन आशिर्वाद घेवचो तो होळयेचो आसता ते आमचे 5 दीस कार्यक्रम आसता हे फक्त आमचे वर्धापन आनी 5 दिसांक आमी पयले जी होळी करता होळी हाडटा होळी पुरता भुरगे वाड्यावयले सगळे भुरगे वास्कोचे लोक येतात आनी ही होळी तशी जाली 100 वर्सां पुराय जाली आमी जी होळी करता ते होळयेक येवन आमचो होळयेचो मेन उत्सव आसा ताका कमीत कमी 5 दीस आमचे प्रोग्राम आसता 5 दिसा होळी 5 दिसा प्रोग्राम जाल्या उपरांत मागीर आमचे मे म्हयन्यान शिरगांव जात्रा जाल्या उपरांत आमचे वाडवळ आसता ते वाडवळ जाल्या उपरांत आमी सगळे मागीर आमचो प्रोग्राम सोंपता